आझाद मैदान, कपडे सुकोवपाचो मैदान, हे सगळे गाडयो, हे सगळे पळया प्रोग्राम सरकाराक हांगाच करूंक जाय. आपले हॉल आहा ते मुखर्जी हॉल काडला, दुसऱ्यांच्या हड्ड्यार मारला. म्हयन्यांक 25 लाख का 25,000 का कितें मेळटा म्हणून हे सगळे गाडयो बिडयो अशे हाडून भितूर. आनी हे लोक हांगासर येतले, न्हातले, रस्त्यार बसतले, हाकतले, मुतले, त्या खांब्याचेर सगळे उडयतले, कितें कितें थुकी बिकी. लास्ट टायमार इतले सगळे सुंदर ताका पेंट मारलेलो, थंयच हे थुकोन गेल्ले. हेका आझाद मैदान म्हणटा. आझाद मैदान म्हणजे कितें, हेचो अर्थच सद्या सरकाराक खबर ना कसो दिसता. आझाद मैदानाचो अर्थ जर सरकाराक खबर असलेले जाल्यार हे अशे कपडे बिपडे आज एकट्याचेच कोणाचे कपडे आहा, फाल्यां आनीक 10 जाणांचे कपडे येतले. कित्याक इतले लोक येयले सगळे पळया. हे सगळे तांकां सगळ्यांक पोसपाक हे कितें म्हणून करतात म्हणून कांय कळना. हांगा बरे घास, बरे आतां पावसान बरे येयल्ले घास हांगा बरे गवत ते निर्माण जाल्ले. हे सगळे गवताक आतां परत नाशाडी ते लोक करपाक लागून येयले. हे आझाद मैदान म्हणून कोणाक अशे प्रोग्राम करून दिवपाचे. हांगा खरें म्हणजे जाल्यार आवाज काडपाक जाय, आवाज हे करपाक जाय, कसले कितें तरी करपाचें. हे पळय सगळे धंदे प्रोग्राम न्यू दिल्लीकारांचो हो प्रोग्राम पळया. असलो प्रोग्राम करून हे सगळे सरकाराची हे खरें म्हणजे जाल्यार मुखर्जी हॉलान हे सगळे करपाक जाय. हे सगळे रस्त्यार खिळे मारतले आनी कितें करतले, सगळी नाशाडी करतले आनी हे सगळे हे दाखयतले. MLA हांगासर हे गवतार थुकतात न्हिदतात सगळे नाशाडी. वो दीवाल विवाल में थूकने का नहीं है, वो लड़का लोग को बोल के रखो स्टार करके लास्ट टाइम पे दीवाल पे थुका था पहिले न्हू. लास्ट टायमार रेतीचेर थुकलेले मेल्ल्यांनी आनी मागीर रोखडे हांवें सुपरवायझराक आपोवन ते धुवून काडलेले. काड म्हणून पयलीं पेंट मार म्हणून. हे असले चल्लां. कितें हेका भाडें मेळटा, कसले हे नाटक हे सगळे चोचले दिल्लीकारांचे चोचले आनी कितें असले हे चल्ला. ते व्हडले ट्रक ते हांगा घेवन येवन भितूर हांगा भितूर गाडी येवपाक मेळना, बेश्टे चलपाचे हे पळय. आतां 15-20 दीस हे सगळे उरतले. आज आझाद मैदानाचेर हें सगळें स्ट्रक्चर बी चालू आसा, म्हणजे एक कितें मत तुमचें हेजेर? पळय आतां तुमकां पळयला हांवें सगळे व्हिडिओ काडला तो तुमी पळयला. आनी हे आझाद मैदान हेचो अर्थ सरकाराक खबर ना काय कितें, म्युन्सिपाल्टीक खबर ना काय कितें. म्युन्सिपाल्टी पणजेची जी म्युन्सिपाल्टी आहा ती कितें पळयता. आनी असल्या जाग्यार ज्या जाग्यार आतां पावसान बरें गवत येयलें, फाटल्या दिसांनी सगळे तेंच्यांनी अशेंच प्रोग्रामाक दिवन काबार केल्लें. आतां तो परत येयले जाल्यार हे परत हे करता. आतां 15 दीस तरी हेंचे हे उरतले. हे कित्याक हांगा प्रोग्राम करून दिता म्हणून काय ना. आझाद मैदानाचेर कोणी तरी उपोशणाक बसप, आवाज काडप, कितें तरी अन्याय जातात तेज्या विरुद्ध उलोवपाचें आसता. हे असले प्रोग्राम बिग्राम करून कितें दाखोवंक सोदता सरकार कांय कळना. अरे तुम्ही मुखर्जीचो स्टेडियम जो आसा तो तुम्ही लोकांच्या हड्ड्यार मारला. कित्याक तर तुमकां प्रोग्राम लोकांक दिवनी भाड्याक आनी तुम्ही भाड्याक थंय दिता आनी ह्या गचकर हांगासर इल्ल्याच्या जाग्यार हे हाडून ही नाशाडी करता. अर्थ कितें आझाद मैदान म्हणजे हो सरकाराक अर्थ खबर ना. येदसो धाकटो 100 रुपयाचो बुके हाडटा आनी हांकां हे करता, श्रद्धांजली करता. ही श्रद्धांजली तुमकां दिवपाक कळना. हे बंद करपाचे हे सगळे अशें म्हणून तुमकां दिसना. हे बंद करचे कशें दिसना. कित्याक तुमी त्या मुखर्जीच्या हेतून स्टेडियमान ताका तशें हे करपाक जाय आसलें. 25,000 म्हयन्याक मेळटा काय 25,000 दिसाक मेळटा, 25 लाख म्हयन्याक मेळटा. 25 लाखाच्या हितून हे एक थंयसर शिजन आसलेले. हे तुमचे प्रोग्राम आसा ते तुमी थंय करपाक जायनासलेले. कित्याक करिना. हे हांगा करून तुम्ही कितें दाखोवंक जाता की तुमकां आझाद मैदानाचो अर्थ खबर ना म्हणून तुम्ही करता काय कितें. केअरलेसपणा जे देशाक लागून, जे गोंयांक लागून मेले तेंचो अपमान करपाचेच तुम्ही ठरयल्ले आसा. आनी कित्याक शो मारता ते बेश्टे हाडून हे करतात, हांगा पुलीस हाडटात, हे करता, बुके हाडून दवरतात आनी सलामी दितात. कित्याक हे नाटक करतात. हे सलामी बिलामीचे नाटक करतात कित्याक. जांकां अर्थ खबर ना, जांकां तर अर्थ खबर जाय हे दिवचे नासता. आमी हेज्या पयलींच सांगलेले. लास्ट टायमार अशे हेजेर थुकलेले, पान खावन सुकलेले. ताबडतोब त्या सुपरवायझर आसता ताका आपोवन आमी पेंट मारून घेतलो. असे खंयच्यान सरी येतात मेले आनी हांगासर काम करतात, जांकां रीत ना.
त्यांचो होता तुवें पळयना गेटीर तेंच्यांनी आतां कपडे सुकोवंक घातले गेटीर तुमी कपडे सुकोवंक घालता म्हणजे हांगा कितें हे पैगाम खाना आं हे कितें तुमचे कामाचे अर्थ म्हणटा तो उरलेलो ना आझाद मैदानाक आनी असले हे लोक करता पुलीस मात्र हांगा दवरतात कित्याक दवरपाक हें करपाक हें आसा आं तुमकां इतलो मान मर्यादा जर कितें तरी गोंयकाक लागून जर आसलेलो हे तुमी अशें दिवचें नासलें मागीर हांव उलयलें की तुमकां राग येता हांव उलयलें की तुमकां राग येता ठोसता तुमकां की खंय तरी तारा आमकां असलें उलोवन वयता म्हणून अपमान करता आमचो तारा म्हणटा हे तुमी आमचो देशाचो अपमान करता आमचो गोंयचो अपमान करता हे मेले आझाद मैदान तुपतले मुततले कपडे घालतले हांगासर नाका नाका जाल्ले ते करतले बुरशापण हांगासर आनी हे तुमी अशें करता हे बरें दिसता हां हे मेल्ले गेल्ल्यांक तुमकां जर दिसता जेंच्यांनी आमकां आमचे आज गोंयचे रक्षण करपाक लागून आपले रक्त व्हांवयले आपले फॅमिली काबार केली तांकां तुमी मान जर दिवपाचो तो 100 रुपयाचो बुके न्हू हे बंद करा खरें म्हणजे तुमकां दिसना की आमची जी लोकल CCP आसा तेंच्यांनी हेजेर एक लक्ष घालचो आणि लक्ष तेजो घालपाचें. योग्य वापर जो आसा तो जावपाक जाय लक्ष घालपाचें म्हटल्यार तो कसल्या हितून लक्ष घालता तो आतां MLA इलेक्शनाची तयारी करता आनी हे सगळें कुसयता अरे आझाद मैदान म्हणटा मान मर्यादा दवरा मरे जेंच्यांनी तुमकां लागून रक्त व्हांवयलें जेंच्यांनी आमकां लागून आमच्या हेका लागून खंय तरी फुडें सरोन बलिदान दिलें त्या बलिदानाचो म्हाका हे हलगर्जीपणां ही चल्ल्या खरें म्हणजे जाल्यार म्युन्सिपाल्टीच्या हो जो चेअरमॅन आहा कितें म्हणटा ताका मेयर पळय आसा तेणी हे बारकायेनी लक्ष घालूंक जाय हांगा आनी दिवपाचें लास्ट टायमार त्यांनी सांगलेलें ना आमी भाड्याक लागून दिना जाल्यार नाशाडी कित्याक करता भाडें आमकां मेळना आमी अशें दिता मागीर दिल्लीकारांक पोसपाक तुमी हे सगळे प्रोग्राम करता कसले प्रोग्राम तुमचे मान मर्यादा आझादाची मान मर्यादा जे आमकां लागून आसा पळय न्हू आमकां हें केलां पळय न्हू जेंच्यांनी रक्त व्हांवयलां तांकां लागून तरी समाधानकारक हे दिव नाकात आझाद मैदानाचेर तरी असले घाणेरडेपणा करूं नाका बाकीचे तुमी कितें कितें करतात पळय ती वेगळी गजाल जाता आझाद मैदान म्हटल्यार अख्ख्या वर्ल्डाक हांगासरले लोक येतात आनी हांगासर फोटो काडटात हे खंय खंय पावता आनी असली घाणेरडे वेव्हार तुमचो हे म्हणून मार मर्यादा काय ना म्हणजे मेयराक रिक्वेस्ट आहा MLAची तयारी करता मरे हे बी कर हेची तयारी कर परत हांगा कोणें हें घालपाचें न्हू म्हणून